आर्टिसो म्हयनो सुरू जालो आनी मुखार म्हज्या चॅनलार हांव तुमकां आर्टी स्पेशल डिशीज शेअर करता. सो आज हांवें तिसरे कुबे हाडिल्ले. कुबे हाडिल्ल्या कुडले हांवें फ्रिजरांत फ्रीज केले. उपरांत ते उदकांत घाले, ते इजिली ओपन जातात. दुसरे कुबे इतले इजिली ओपन जायनात, पूण तिसरे कुबे करलूंक मस्त इजी आनी मस्त टेस्टी. सांगाता 2 पियाव, 2 तरणी मिरसांग, 1 इंच आलें कोसोर करून मीठ घालून ते हांवें शिजोवंक दवरले. आता खुबेचे सुक्कें करूंक आमी आळ्यान तयार करया या मसाला तयार करया. 1.5 कप नाल्ल काण घेतलो आनी इजी जावंक हांवें रोविनास चिकन सुक्का मसाला काण गेला. सो ते चिकन सुक्का मसाला 2 टेबल स्पून घालो. उपरांत हातांत बरें करून ते मुड्डेचे ते दळा ते मसाला आनी नाल्ल सांगाता बरें मिक्स जातात. पोर हांवें पातोळ्यो केल्ले वाळचे भजीचे, म्हणजे लास्ट एपिसोड तुमी पळया. सो ते पातोळ्यो हांवें आतां आनीकी ल्हान पीसस करून ते हांव कुबे उकडतना ताका बसयता. सो कुबे आतां इल्ले उबायले. सो सांगाता इल्लो पिठोय घालता. 1 टेबल स्पून पिठो घालो. हांवें तशेंच आमसाणीक एक आंबाडोय घाला. आंबे तोर आसल्यार आंब्याचें तोर घालचें. आनी आतां हे पातोळ्याचे कुडके हांव ताका घालना आसा. बरें करून बरशिया. 2 मिनिटां उपरांत हांवें तयार करून दवरलो मसालो हाका बरशिता. तुमचे कडेन रोविनास चिकन सुक्का मसाला ना जाल्यार तुमी खंयचोय दुसरो चिकन सुक्का मसाला या बाफात पिठो या सांबार पिठो हाका तुमी यूज करियेत. काकरेक एक फोंड दिवचें. तेलांत लसूण बरी भाजीचे ब्रावन जावचे म्हणसर उपरांत 2 तांडा करबेपालो घालून फोंड दिवचें. रोविनास मसाला काणगोंक लिंक हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सार दिता. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं.